तू गोता देवी महामारी होती तो 7 जण देवतर मारगडा देवतर कुटिया जणी बास होती तिशाचे तो बेटा तो नारायण देव ती विजयदुर्गा आज आमचे मालघर आज या विष्णून या सराच्या कृपेन मी आज उभे जाता त्यांना या कामाक कसलीच आडखळ येवना त्या सराक तशेंच हांगा खूब कार्यकर्ते सराच्या वांगडा येयल्ले आसा तांकां बरें आरोग्य दी आनी अशें सोशल काम करपाक तांकां बरी स्फूर्ती दी आनी तेंचे सगळे कामाक यश दी आनी ही वास्तू जी आतां उबी सराच्या कृपेन तेंच्या सहकार्या कडेन उबी जाता ती बऱ्या भशेन उबी जावची व्यवस्थित जावची आनी सगळे व्यवस्थित काम करून घेवचें देवा आनी सराकूय हेजे फुडें फुडले तेंच्या राजकीय कार्याक तांकां यश मेळचें तुमी बी रावन तांकां यश दितले अशी आशा धरता देव बरें करूं। जय श्रीराम, जय श्रीराम। भारत माता की जय, भारत माता की जय, श्रमधाम की जय, श्रमधाम की जय। रमेश आज आम्ही प्रियो मतदारसंघाच्या केरी पंचायतीच्या परवारोडा ह्या वाड्यार आसात आणि आम्ही प्रत्यक्ष सत्यवती परवार हिजे घर बांदपाच्या दृश्टिकोनातून आम्ही सगळे जमले आसा। आमचे ह्या वर्षी उपस्थित आसात की बाय तृप्ती केरकर तसेच बाय जल्मी तसेच आदले सरपंच बाप केरकर काणकोणचे आमचे सरपंच आमचे देसाय बाकी सगळे आमचे गांवचे ग्रामस्थ आणि या श्रमधाम कन्सेप्टाक व्हॉलेंटियर म्हणून आयिल्ले म्हणजे काणकोणचे भाव तसेच या गांवांतले सगळे ग्रामस्थ भावनो भयणीरो आज प्रत्यक्ष आम्ही शोभावदिनी सत्यवतीचे घर आम्ही बांदपा खातीर आम्ही आज जमले आसा। म्हाका गेल्या अनेक दिसांच्या पयलीं आम्ही श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत काणकोणाक 20 जण घर बांदली आणि आम्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हावेस व्यक्त केलो की आम्ही गोंयभर जे गरजवंत आसा ताजें घर बांदतले अशा प्रकारचो विशय जेन्ना प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान अन्य माध्यमांत करतकच आमकां सांगेच्यान लोक आयले, आमकां धारबांदोच्यान लोक आयले, केपेंतल्यान लोक आयले आणि तशेंच फोंडे म्हालांतल्यान अन्य भागांतल्यान आयले आणि प्रिवळ्यांतल्यान आयले। आमी धारबांदोचें काम सुरू केल्लें आसा, आमी सांग्यारे काम सुरू केल्लें आसा, काणकोणांत तर ऑलरेडी आमचें चालू आसा आणि श्रमधाम कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम कन्सेप्ट म्हळ्यारच कितें की जुन्या पद्दतीन आमी त्या लोकां कडेन पयशे नासतालो आणि त्या वेळाचेर लोकांचें घरां शिंवप किंवा शेतां काम करप जें आसा ती आज म्हजें काम सोंपतकच दुसऱ्या कामाक वताले अशा प्रकारची एक आमची गांवांक एकमेकांक मदत करताले। पयशाक किंमत नासताले म्हणजे गांवचे लोक गांवपणाक मानताले, गांवचे लोक मनीसपणाक मानताले आणि गांवांत फाटल्यान जो उरिल्लो आमचो भाव आसा तो आमी बरोबर घेवन वचप ही आमची गांवची पद्दत। आता तीच पद्दत जी आसा की आमी विचार करता लक्षांत आयलें एखादो आज आमचे पयशे आसा आज आमचे आमी गोंय इतलें फुडें वरला तरी सुद्दां 2% 3% आमचो गांवचो भाव आसा तो अजुनूय फाटल्यान उरलो आसा। म्हणजे जुनी पद्दत जर आमी रिएस्टाब्लीश जर केली जाल्यार म्हाका दिसता की तो 2% 3% भावाक सुद्दां आमी सगळ्यांक फुडें व्हरूंक शकतले आणि ती पुनर्स्थापीत जावची हो आमचो एक हवेस आणि त्याच प्रमाणे काणकोण म्हालांतल्यान आमी सुरवात केली आणि काणकोण म्हालांतल्यान फाटल्या वर्साक 20 घरां आमी बांदून दिली। ह्याय वर्साक आमी मोठ्या प्रमाणात घर बांदपाक सुरू केलें आसा आणि हो कन्सेप्ट हळूहळू की प्रियोळ मतदारसंघाच्या अनेक कार्यकर्त्यांनी तांकां भावलो म्हणजे रोहिदास सारको आसतलो आमचो विनय भाव आसा विनय भाव भावलो अनेक कार्यकर्त्यांक भावलो आणि जुने संबंध असते म्हणजे संघाचे स्वयंसेवक भारतीय जनता पार्टीचे स्वयंसेवक म्हजे स्वताचे पर्सनल मित्र आसा आणि आमकां हांगाच न्ही प्रियो मतदारसंघ संबंध गोंयभरच्या कार्यकर्त्यांक हो म्हजो कन्सेप्ट भावलो आसा आणि म्हाका म्हाजे बरोबर काम करपाची तांची तयारी दवरली आसा आणि ती तयारी पळोवन की आज म्हाका खूब आनंद जाता की आज जेन्ना आमी की हें घर पळोवपाक आयले
की त्या वेळाचेर आमचे विडो आमची भयण आसा तिजो पूत बारीकशें तें काम करता आनी त्यामुळे साद्या आमच्या घराक वण्टी सुद्दां नसल्यो अशा तरेचें घर हांवें जेन्ना प्रत्यक्षांत पळयलें आनी हृदयार जावन दाखयलें आनी त्या वेळाचेर आमी सरपंच आमी सगळ्यांनी ठरयलें की हे घर आमी बांदपाचो निर्णय आमी घेतलो. त्यामुळे की आमची एक भयण जी आसा तिका जर आमी अशें ती विडो आसा ती असाय आसा हताश आसा जर आमी सगळे जाण जर तिगे घर बांदूंक शकता जर जातली तिजे आनंद दिवपाक शकता तिजे हास्य आमी दिवंक शकता जातली ते करपाक जाय आनी त्या भावनेंतल्यान आज सगळे आमी कार्यकर्ते काम करता आनी हे काम करता म्हाका दिसता काणकोण म्हालांतल्यान आज 30-40 कार्यकर्ते हांगा आयिल्ले आसा म्हणजे स्वता गवण्याची टीम हे नुसते गवणी न्ही हे आमचे स्वयंसेवक आसा आमची टीम जी आसा ते काम करता की आज खंयच्याच कामाक खंयचोच मनीस थंय आळशीपण करून तो करतना मग इतल्या प्रकारचे तरपेज जाल्ले आसा. आमी येणाऱ्या 1 तारखेक आमी कार्यकर्त्यांचें एक मोठें अधिवेशन घेतात. 1000 कार्यकर्ते आमचे श्रमदान कॉन्सेप्टाचे ते व्हॉलंटियर रजिस्टर जाल्ले आसा ताजें एक अधिवेशन आमी काणकोण म्हालांत घेता. त्या संदर्भात तें एक गाणें आमी लॉन्च करता आनी त्या संदर्भात तो आमकां म्हणजे हाका मदत करपी हाजो म्हणजे सुरेश प्रभू म्हणजे आदले रेल्वे मंत्री आसा ते आमचे ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून जे आसा ह्या सगळ्या कन्सेप्ट फुडें वचचें आनी म्हाका दिसता आनी सगळ्या लोकांक दिसता हो कन्सेप्ट असोच फुडें वचचो आनी समाजांतल्या गोरगरीब जनतेक ह्या सगळ्या कन्सेप्टान मदत जावची ह्या दृश्टिकोनाचे आमी सगळे कार्यकर्ते काम करता. आनी त्यामुळे हांव इतलें देवा कडेन मागता की आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक एक हें समाज सेवा करपाची बळ आनी ताकद ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळची आनी अशाच प्रकारची सद्बुद्धी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक लोकांक दी अशें हांव देवा कडेन मागता. साधारण किती वेळ लागतो सर एक घर बांदपाक? हे घर तशें पावसान व्यत्यय हाडना जर जायत न्ही आमी 15 ते 20 नंबर आमी घर बांदता. फक्त आत्तां सुद्दां पावस असले कारणान आसना पावसाचो व्यत्यय कितें कसो येतलो कितें सांगपाक येना. त्यामुळे आईक सांगलें आसा खंय तरी रावपाची वेवस्था थोडे 1-2 म्हयने तूं कर अशें सांगलें आसा आनी तिणें तें मानून घेतलें आसा. म्हणजे असो जर आमी जर पावस खंयचोच प्रकारचो व्यत्यय नासत जर जातली 22 दिसांक सुद्दां एखादें घर आमी 70-80 स्क्वेअर मिटर घर आमी कंप्लीट केल्लें आसा. कॉस्ट कितलो लागता एक घराक ह्या घराची व्हॅल्यू आसा साधारणचे 15-16 लाख आसा. म्हणजे जे 70 ते 80 स्क्वेअर मिटर घर आसा न्ही बरें घर आसा ताची व्हॅल्यू 15-16 लाख जाता एज पर एस्टिमेट. पण ते आमी आमच्या सगळ्या श्रम आनी बाकीच्या सगळ्या कन्सेप्टान आसा न्ही 7 ते 8 लाखां भितर घर आमी आमच्या हातूंतल्यान बसता. टोटल रेडी जावन लॉक चालू. थँक्यू. जर पळोवपा जर गेल्यार माननीय सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सराची जी एक संकल्पना केवळ काणकोणाक एक 2-3 लोकां पुरती पयली मर्यादीत आसली. आमी इलेक्शना टायमाची जेन्ना भोंवताले तेन्ना एक 2-3 घर पळयले नंतर माननीय सभापती दिसलें की ही आपूण घर बांदून घेतलो. पूण जेन्ना घर बांदपाक सुरवात केली तेन्ना लोकांचो आनी काम करपाचो म्हणल्यार प्रत्येकाक घराची मागणी वाडत रावली. त्या पद्दतीन माननीय सभापतीन खंयचोय आपल्याक अपेक्षा धरनासतना आपल्या त्या बोल्सानांत पदरमत करून घरा सुरवात केली. आज कित्येक संस्था जावं आनी कोणी लोक मदत करता खूब स्तुती गोश्ट. आनी आमी समजल्ले की ही योजना जी माननीय सभापती आसा ती काणकोण पुरतीच मर्यादीत उरतली. ती आतां काणकोण पुरती मर्यादीत ना ती आतां राज्यव्यापी जावपाक लागला. हेजो अर्थ दक्षिण गोंयाक तर ती संपूर्ण व्यापपाक लागला. धारबांदोडा सांगे केपें आनी आतां फोंडा मतदारसंघ येतो पुर्योळ मतदारसंघ अशे पद्दतीन ज्या पद्दतीन माननीय सभापतीची कार्य जे चालू आसलें पळयलें जाल्यार गोंयांतलो एक वेगळ्या पद्दतीचो मॅसेज पुराय देशांक वयतलो. आनी फाल्यां सकाळीं राष्ट्रीय नेतृत्व सुद्दां माननीय सभापती जे कार्याक आकर्शीत जातलें आनी वेगळ्या पद्दतीचो गोंयांत पळोवंक मेळटलो अशी अपेक्षा धरता. आनी आज ज्या पद्दतीन पर्यावळच्या लोकांन आनी पर्यावळच्या कार्यकर्त्यांनी खास करून पंचायतीच्या मेंबरांनी सरपंचांनी ज्या पद्दतीन माननीय सभापती आमंत्रीत करून त्या घराची पायाभरणी केला त्या बद्दल सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. आनी हेजे फुडें सुद्दां माननीय सभापती कडच्यान तुमकां जास्तीत जास्त सहकार्य मेळटली अपेक्षा व्यक्त करता आनी देवी कडेन मागता बेगींतले बेगीन घर पूर्ण जावचें. नमस्कार. सराच्या श्रमदानाच्या योजने अंडर जेन्ना सराक आमी सांगलें की अशें घर आसा सरान मुद्दम 2 फावट विजीट केले ह्या घरा खातीर मुद्दम पळोवपाक आयलें आनी पळोवन खरोखरच ताका वण्टी नाशिल्ल्यो फक्त खांब्याचेर उबें आशिल्लें घरान. मागीर दादान सरान मात्तूय निडा हें करिना फाटीं फिरना हें पयलें घर घेवया अशें म्हटलें आनी सराचें हांव केरी पंचायती खरोखरच अभिनंदन करता की तेणें केरीत न्ही तर आमचे प्रिय मतदारसंघात 7 घरां घेतलेली आनी 7य घरां पूर्ण करपाचो निश्चय श्रमदान अंडरच्या स्किमीच्या अंडर सरान घेवपाचो निर्णय घेतलो. खरेंच अत्यंत आमकां आनंदाची गोश्ट की काणकोण भागांत सर घर उबें करतात तरी सुद्दां काणकोणचें हें दवरून कुशीक दवरून आमचे
शिरोळान रोखडेंच काम सरान सुरू करुया. हेका लागून म्हाका सामकें हें दिसलें की सराचो सारको की शिरोळ मतदारसंघात सुद्दां अशी आमचे गरीब लोक आसा तेंच्या खातीर आपूण कितें तरी एक वेगळें करतलो अशी सराची भावना आसा. ही भावना फक्त राजकारणा पुरती आसना. राजकारण हितून कांयच आसचें ना अशें सरान पयलूच सांगलां. तितून राजकारण कोणूच आसचें ना. हें आमी सगळे समाजसेवक समाजाचे एक घटक म्हणून आमी एक तेका आधार दिवपाचो असो सराचो निर्णय आसा. हितून राजकारण बी कांयच ना. सरान पयलूच सांगता आमकां काम घेता आसतना सांगलें ना हितून बाबा कोणाचेच ना. सगळे आपल्याक जे एक समाजाचो बारीक घटक आसा ताका वयर काडपाची इतक्यात आपली भावना आसा. ताका लागून सरान हें काम घेतलेलें. हांव सराचे खूब आभार व्यक्त करता की अशेंच सराचें जें गोंयभरचें काम आसा तें अशें फुडें वयचें आनी सराक दीर्घ आयुश्य दिवचें की लोकांची सेवा करपा खातीर सराक बरी देवीन आरोग्य आयुश्य लाभचें इतकेंच देवा कडेन मागता. आनी सराक परतून एकदां धन्यवाद दिता की आमच्या केरी गांवांत हें घर घेतल्या बद्दल. रमेश तवडकर सरांचा सूर्या परवार केरी रावता परवार वाडा. आयज खरेंच बरें दिसता. सरपंच गांवचो सरपंच तसोच पंच तसोच आमचो रेदास बाई खूब आदर केल्लो आसा बाई कडेन वचून आनी काळजांतल्यान देव बरें करून वता. आयज सरान आमचें घर बांदून दिता म्हटलेलें आनी आयज तेणी आपलें उतर खरें केल्लें आसा. हें मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करून वता. तुम्ही चिंतलेलें केन्ना तुमचें घर अशें जातलें? आमी केन्ना चिंतूंक नासलेलें घर आमचें. सर आमच्या घरा कडेन येतलो आनी पळयतलो. हांव दोन सर आमच्या घरा कडेन येयलो पूण हांव दोन ताका मेळोंक ना. फक्त म्हाजी आई मेळ्ळी पूण तेका खबर नासली. मागीर खरेंच म्हाका कळ्ळें आनी खरेंच बरें दिसलें आज घरा कडेन येवन तेणें आमचें घर उबें करता म्हणून. म्हाका दिसता की सरांची घेतली ती सारकी आसा. हय बरें जें करता तें काम खरेंच बरें आसा. गरिबांक आदार करपा खातीर अशें दिसता.